मिराबागच्या आंदोलकांक तेको दिवप्यांनी आता गोयच्या मुख्यमंत्र्याचे सांस्कृतिक मुळावण सोदून आचार आणि विचारा मदले विसंगतीचेर बोट दवरला। हिंदूचो पक्ष म्हणत प्रत्यक्षात हिंदूच्याच हड्ड्यार पांय दवरपाची करणी करता। हिंदूची पार्टी म्हणत प्रत्यक्षात हिंदूकूच रस्त्यार हाडले। भाजपाक केन्नाच हिंदूची नासली ना आसची ना। आयकात तनोज अडवलपालकाराचे परखड मत। गोंय आंदोलनांचे राज्य जावन रावला। सांग्या उपरांत गाजलें ते 70तलें आंदोलन, उपरांत मोपा, त्या उपरांत चिमलाचें आंदोलन पेटलें, त्या फाटोफाट पेडण्यां कीट पेटली। गोंयची राजधानी पणजेनय काय आंदोलनां अणभवली। सद्याक सरवण कारापुरायत तापलां। ही आंदोलनां निहुता अशी दिसता म्हणसर मिराबागच्या आंदोलनान नेट धरलो। पॉवर पॉयंट प्रेझेंटेशनात सरकार उणें पडलें, पूण प्रोजेक्ट स्क्रॅप केलो ना। हे वटेन हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करा अशें म्हणत आंदोलन चालूच दवरलां। आंदोलनाक तेको दिवपी आता मुख्यमंत्र्याच्या सांस्कृतिक मुळा कडेन वचून विसंगतीचेर बोट दवरपाक लागल्यात। पळयात तनोज अडवलपालकाराक नेमकें कितें म्हणपाचें आसा तें। ताणें जरी गोंयचें निसंधान केलें, आमी देवा कडेन अजुनूय मागता, देव ताका बरें आरोग्य दी, जेणे करून तो आनी बरी बुद्ध दी, जेणे करून गोंयचें बरें करता, बरें करतलो म्हणून। ज्या पक्षांच्यान तो येता आनी ताजें थंयसरलें जें मूळ आसा तें मूळ कितें म्हणटा, नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमे त्वया हिंदू भूमे सुखम वर्धितो। हे तूं विसरलो कित्याक हो प्रश्न करता हांगाच्यान। कारण तूं जेन्ना मातृभुमीक जेन्ना सुखी आसूं जाय म्हणटा आनी हिंदू भूमी म्हणजे हिंदू जे आज ज्या पद्दतीन आज हे मिराबागचे हिंदू लोक तांकां तूं आज सामको तरसयता। कित्याक म्हणून बाबा, तुजें वायट कितें केलां? तुजी गाय काय म्हस मारली तांच्यांनी? कर मरे, तांचें बरें कर मरे। ह्या लोकांनी तुमकां निवडून हाडले आनी MLA म्हणून धाडले खंय विधानसभेन। MLAचो फूल फॉर्म कितें? मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली। तुमकां कायदे करूंक धाडिल्ले आमी, आनी कायदो कोणाच्या इंट्रस्टान? ह्या गोर गरीब जनतेच्या इंट्रस्टान कायदो करा म्हणून धाडिल्ले। पण तुमी कायदे करपाक लागले अशा पद्दतीन की गरीब हे सोंपपाचे, गोंयकार हे सोंपपाचे आनी दिल्लीकारां आनी ऊब दिवन वयर काडपाचे। हे कायदे असले जे तुमी हाडटा पळय ते बंद जावपाची गरज आसा। आज प्रमोद सावंत सरकार, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान वता थंय आंदोलनां आनी लोक त्रस्त जाल्या। फक्त सरकारा कडेन एक विनवणी आनी मागणी करता, ती म्हळ्यार कितें? हे जे लोक बशिल्ले आसा, जाणटी बायलां भुरग्यांक सुद्दां घेवन हांगा बशिल्ले आसा मिराबागचे लोक, तांचे फक्त आतां 40 दीस जाले मागणी, एकमेव मागणी, हो बंधारो नाका। कारण हो बंधारो आयल्या नंतर गांव पूर्ण रित्या उदका खाली वतलो, नश्ट जातलो आनी गांवचे गांवकीपण काबार जातलें। देव धर्म आसा आनी म्हणून हांवें पयलींच म्हणिल्लें की नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमी त्वया हिंदू भूमी सुखम वर्धितो अशें तुमी मुळांच्यान जे आयिल्ले तांच्यांनी म्हणिल्लें। आज हिंदू रडटा, देवाक सांबाळपाक रडटा। तांचे मतां अशीं आसा की बाबा, म्हजो देव सांबाळटा आसतना म्हजो गांवकी आनी गांवपण सांबाळपाक जाय। जाल्यार तुमी हिंदूच्या छातीचेर पांय दवरलो। एका हातान तुमी म्हणटा कितें, एका अशें धरून झेंडा घेवन, भगवान झेंडा घेवन म्हणटा कितें, जय श्री राम, कळ्ळें न्ही? अशें म्हण आसा, मुंह में राम बगल में कोई था, तुवें कुराड दवरल्या लोकांचे गोमटे उडोवपाक। सो तें बंद करा। कारण हिंदू आज पळयता की तुमी कितें करता ते। हिंदूंक तुमी तकली तांगेली पेड्यार केली आनी फक्त सांगलें कितें, आमी हिंदू, आमी हिंदूंची पार्टी, हिंदू खातीर बरें करया म्हणून। तुमी बरें केलें, आज वता थंय हिंदू रस्त्यार। तुगेलें पर्वरी थंयसर खापरेश्वराच्या देवस्थान सुद्दां तुमी निस्त नाबूद केलें। फक्त कित्याक खबर आहा? तुमच्या पर्सनल बेनिफिटा खातीर। तुमकां हिंदूंची खंयच ताकद ना। सगळ्या गोंयकारांक हांगाच्यान सांगता, मिराबागच्यान, भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे कदापि हिंदूचे नसून हे फक्त पयशाकारांचे आशिल्ले। ते कालूय पयशाकारांचे आशिल्ले,
आजूय पयशाकारांचे उरतले आनी फाल्यांय ते पयशाकारां खातीरूच लढटले. सो लक्षांत दवरा, हांगासर जर मिराबागचो इशू जर सुटावो जायना जशें शंकर पणजीन म्हणा तशें तुमकां लक्षांत दवरा, फोंड्याचो सीट जो आसा पळय तो BJP म्हणून निवडून घेवपाक जाय.